योगदान होता. चला तर कार्यावळी सुरुवात करूया. पडवेराचा श्री माया करंगटे, श्री देविदास कदम यांची मुलाखत घेतले होमालिस्त अनंत अग्नी आणि डॉक्टर तन्वी कामत बांबोळकर. विद्या प्रबोधिनी महाविद्यालयाच्या वतीन हा सगळ्या मानेस्ता योगदान घेतात. सुरुवातीक मानेस्तांची ओळख करून घेऊया. श्रीमती माया खरंगटे. माया खरंगटे हांणी आजवर कविता, कथा, प्रवास वर्णन, बाल साहित्य अशा साबार साहित्य प्रकारात लेखन केल्लें आसा. आता मेरेन तांची 25 पुस्तकां उजवाड्याक आयला. काव्य पंजी, श्रवणशिवर, घोटेर, मळद झेप, मृगजळ ही तांची पुस्तकां. जपान पळोवन आयलो, निकोबारच्यो लोककाणयो ही अणकारीत पुस्तकां. बाल साहित्याची 20 पुस्तकां तांच्या नांवार आसा. तांच्या कथांचो मराठी, हिंदी, कन्नड, गुजराती, तेलुगू अशा भासांनी अणभव जाला. आयजवर तांकां NCERT दिल्लीचो बाल साहित्य पुरस्कार, कोंकणी भाशा मंडळाचो कथा पुरस्कार, गोवा कोंकणी अकादमीचो 2010 वर्साचो कथा पुरस्कार फावो जाला. मॅडम, विद्या प्रबोधिनी महाविद्यालयाच्या वतीन तुमचे स्वागत करता. दुसरे मानेस्त आसा श्री देविदास कदम. श्री देविदास कदम हे एक नाटककार आणि कवी. कांदळा हो तांचो पयलो कथा संग्रह. दिका, उबंतर आणि हेर साहित्य तांचे उजवाड्याक आयला. तांणी बाल साहित्य बरयला. मायसन हे इंग्लिश कथा संग्रह तांणी बरयला. कांदळा हाका कोंकणी भाशा मंडळाचो पुरस्कार फावो जाला. दिका हाका कला अकादमी गोवा साहित्य पुरस्कार फावो जाला. कोहम कविता संग्रह कोंकणी भाशा मंडळाचो पुरस्कार फावो जाला. सर, तुमचे हांव स्वागत करता. श्री अनंत अग्नी. 5व्या आणि 12व्या युवा कोंकणी साहित्य संमेलनाचे कार्याध्यक्ष श्री अनंत अग्नी. रवींद्र केळेकर ज्ञान मंदिर मडगांव हांगा ते मुख्याध्यापक म्हणून काम करता. गोंय शालांत मंडळाच्या कोंकणी अभ्यास मंडळाचे ते वांगडी आसा. गोंय आणि गोंया भायर सुमार 1000 कार्यावळींचे सूत्रसंचालन तांणी केला. तशेंच सूत्रसंचालन ह्या विशयाचेर 300 परस चड कार्यावळी घेतल्या. उत्कृष्ट नट दिग्दर्शक म्हणून फामाद आसा. महात्मा गांधीजींच्या 400 विचारांचे पुस्तक रूपात संकलन केला. राजाराम मोहन रॉय पुस्तकांचो कोंकणी अणकार केला. त्या दिसाळ्यांनी सातत्यान स्तंभलेखन करता. कोंकणी गितांचे लेखन तांणी केला. त्यांच्या कार्याक लागून तांकां गोंय सरकाराचो युवा पुरस्कार, नेहरू युवा केंद्राचो युवा पुरस्कार, कोंकणी भाशा मंडळाचो शिक्षक पुरस्कार फावो जाला. सर, तुमचे हांव स्वागत करता. डॉक्टर तन्वी कामत बांबोळकर. डॉक्टर तन्वी कामत बांबोळकर सरकारी महाविद्यालय केपें हांगा इंग्लिश विशयाचे सहाय्यक प्राध्यापक म्हणून काम करता. फोक थिएटर इन गोवा ह्या विशयाचेर गोवा विद्यापीठांसून ताणें PhD केला. गोंयच्या लोकसाहित्य ह्या विशयाचेर ताचो वावर चालू आसा. बाल साहित्याचो ताणें अणकार केला. कोंकणी भाशा मंडळात तांची पुस्तकां उजवाड्याक हाडला. तशेंच प्लॅटफॉर्माचेर तांचें साहित्य उपलब्ध आसा. भुरग्यां खातीर साबार कार्यशाळांचे आयोजन केला. त्याच बरोबर न्यूज रिडर आणि ट्रान्सलेटर म्हणून काम केला. डॉक्टर तन्वी कामत बांबोळकर तुमकां हांव येवकार दिता. विद्या प्रबोधिनी महाविद्यालयाचे उपप्राचार्य डॉक्टर अनिल तोसरे सर हांचे कडेन मागता की तांणी मानेस्ताक भेटवस्तू दिवचे.
देव बरें करूं सर. फुडलीं सुत्रां हांव श्री अनंत अग्नी आनी तन्वी बांबोळकर हांचे कडेन सोंपयता. हॅलो चॅक. हॅलो. पडवे ह्या सत्राक करचे पयलीं जे फाटल्यान सगळे प्रतिनिधी बसल्यात, युवा लेखक बसल्यात, तांचे कडेन एक नमळाई मागता, एक जाणटो मनीस तुमचे कडेन मागता मुखार येवन बसका घेवची. आनी दुसरी एक नमळाईची मागणी, आमच्या प्रस्नाक तुमी दाद दिवची, जापाक दाद दिवची, ताळयो मारून. ताळयो इतल्याच खातीर मागता, ह्या वेळाचेर मातशी लखण येवपाची एक चान्स आसता. सो आमच्या टाळयेन कोणाच तरी अशी सपोज लखणी येवपाची जाली जाल्यार तो जागो जावचो आनी जागो उरचो अशे तरेची आमची एक आशा आसा. आनी त्या निमतान सगळ्यांनी उत्स्फूर्तपणान ह्या पडवेर सत्राक दाद दिवची अशें सगळ्यां कडेन मागता. या थँक्यू. देव बरें करूं. अश्योच सुरू उरली अदी मदीं बॅकग्रावंड म्युजीक शे. पडवेर जेन्ना आज दिसला मुलाखत घेवपाक तेन्ना म्हाका याद जाता तुमच्या भशेन विद्यार्थी आसतना अशेंच युवा साहित्य संमेलनांनी जेन्ना हांव वतालें तेन्ना एक पडवी म्हणटा ती एक्चुअल पडवी हाडून दवरताले आनी आज हांवें अन्वेशाक विचारलें, आगो ती पडवी हाडल्या आज काय म्हणून बसपाची. सामकी मातयेची पडवी कशी आसता तशी पडवी आसताली आनी ताजेर बसून ह्यो मुलाखती जाताल्यो. बाय द वे तन्वी बाय, भुरग्यांक खबर आसा पडवी म्हळ्यार कितें तें? आयच्या भुरग्यांक कितें जाणां खबर आसा? हात वयर काडात. ओके, बरेचशा भुरग्यांक खबर आसा, बरी गजाल. म्हणटकच ती पडवी आज ना आनी आमी सोफाचेर पावले म्हणजे मातशें म्हाका वायट दिसलें. पण फाटल्यान इतली सुंदर सजावट केल्या तुट्टा बी लावन. एकदां ताळयो जावपाक जाय सजावट टिमी खातीर. ताका लागून एक फील आयलो आमी गांवांनूच खंय तरी बशिल्ल्या भशेन आनी गजाली मारता. म्हणटकच ही अशी सामकी फॉर्मल मुलाखत आमी करपाक सोदना. पडवेर बसून जश्यो आमी गजाली मारतात आनी अशी आमी घरा कडेन बसून जश्यो गजाली मारतात. आज घरा कडेन बसून गजाली मारतात म्हणजे आज नातें सांग न्ही आमच्या सगळ्यांचें कितें आसा तें एकमेका कडेन. हरशीं घोवाचें नांव घेवपाक लागतात हांव लजना. पण अदूच संदेश बाई म्हळें घरचे घरा खाणेपारा म्हणून. हय आजूय बी घरचे घरा खाणेपारा म्हणजे अग्नी सराक डॅडी म्हळ्यार म्हजो मांव तो देविदास कदम म्हजो मांव. म्हणटकच तो ताका भाव म्हणटा, ताका भयण म्हणटा. सो आमी घरची कशी घरा कडेन बसून खबरी मारतात तशी हांगा खबरी मारतली. पूण त्या खबऱ्यांतल्यानूय तुमकां खूब गजाली मेळच्यो हाची आमी खंय तरी एक काळजी घेतली. घरा कडेन बरेच त्रस्त करता ते म्हाका आतां कन्न जाला करून. या आमी सत्रा कडेन येवया. पडवेर पयलीं एक गजाल आसताली. पडवेर गजाली करपाक बसले म्हणटकीर खंयचे खंय व्हांवत वतात जाणटेले आमचे, ताजें एक एक फावट हें उरनाशिल्लें. आमी विशया कडेन येवया. आमचे बरोबर कदम सर आसा, देविदास कदम सर, आनी मायदाई आसात. मायदाईची जवळ 46 पुस्तकां उजवाडाक आयल्यात, बाल साहित्याची, कवितेची, कथेची आनी कादंबरी खास करून. आनी कदम सराची स्पेशलिटी जी आसा ती कदम सर एक कथाकार, एक कादंबरीकार आनी खूब जाणांक खबर ना तो एक बरो चित्रकार. फाटली कितलींशींच वर्सां म्हाका दिसता 25 वर्सां कदम सराच्या घरा कडेन जो चवथीक गणपती करता तो स्वता करता. आनी तो गणपतीचो क्रिस्ता हें महत्वाचें सर. ना हांव जोक अपार्ट तो आमी सकाळीं येता आसतना उलयताले कारण सर पावलो मुद्दाम हें सांगता कित्या खातीर सर पावलो की ना आपूण करता पूण तो कितलो बरो जाता म्हणजे फायनली तो भावार्थ आसता आनी ताचे कडेन आमी मागीर दोगूय जाण सहमताले. सर हांव विशया कडेन येता. तुमचो गांव कारवार, जल्मगांव कारवार आनीक तुमची कर्मभूमी गोंय. जेन्ना ओपिनियन पोल गोंयांत जालो तेन्ना महाराष्ट्राचे लोक जे आशिल्ले ते अशें म्हणटाले की गोंय जर महाराष्ट्रांत घालें जाल्यार दुदांत साखर घाल्ले वरी जातलें म्हणून. आनी तेन्ना गोंयकार लिडर सांगताले की दुदांत साखर घाल्ले वरी जातलें, दूद गोड जातलें पण साखरेचें कितें काय म्हणून. ही कारवारची साखर गोंयच्या दुदांत विरघळ्ळी आनी गोंयचें दूद गोड केलें ह्या साखरेन. कदम सर गोंयच्या शिमेच्या पलतडीन आशिल्ल्या मादाळी वाठारांतले, तेवटेन मादाळी, हेवटेन लोलयें, पैंगीण, पोळे हे गांव आनीक अंतर फक्त मदीं एक पोळे मॅट म्हणून लागता तितलें मॅट तें ओपन केलें तेवटेन पावले. बट अदरवायज मॅट हें कांय ना, अंतर कांय ना. काणकोणां देवळां थंयचे लोक येतात भावार्थाक, काणकोणकार थंय वतात, काणकोणचे धुवो थंय लग्न करून दिल्यात आनीक अमदळी म्हणटा थंय पर्यंत आमची तरंगां वतात देवळाची. सो अशे तरेचें नातें पयलीं सावन आसा. सर तुमी काणकोणांत आयले, पयलीं पैंगिणींत आयले, काणकोणकार पैंगीणकार जाले, काणकोणकार जाले आनी मागीर गोंयकार जाले.
हे सगळें करता आसतना तुमी तुमची कारवारच्या मातयेकडची नाळ जी आसा ती आजूय तुटपाक दिली ना. मुद्दाम सांगता की जवळ 30-35 वर्सां जाली गोंयांत रावतात, पूण आयजूय कारवारच्या मातयेकडची माजाळे गांवच्या मातयेकडची नाळ तुमी तुटपाक दिली ना. कारवारच्या मातये कडेन आशिल्ले संबंध संस्कृती सगळे हाचेर आनीकय साहित्य आयला, पण तुमच्या साहित्यात जी कारवारची नीज टर्मिनॉलॉजी आयल्या, उतरावळ आयल्या, ती आनी कोणाच्या हातून तितले समर्थपणान आयली ना. हे कशें कितें शक्य जालां? म्हणजे गोंयांत इतले वर्सां रावन सुद्दां कारवारची संस्कृती, कारवारच्यो परंपरा, कारवारची पात्रां, कारवारचो सैम, वाठार ह्यो सगळ्यो गजाली तुमच्या साहित्या भितर सामक्यो प्रभावीपणान कशें कितें येवपाक शकल्या? भाई मातसो कॉन्ट्रोवर्शियल करता हो क्वेश्चन. तुम्ही गोंयांत आयले खरे आनी गोंयचे जाले खरे, पण आनी कारवारची शैली तुम्ही साहित्यांत हाडली आनी ताका लागून तुमची एक वेगळी वळख निर्माण जाली. पण गोंयकारांनी तुमकां कितलो एक्सेप्ट केला, तुमकां स्विकारला काय कितें, हाचेरूय तुमी थोडेशें भाश्य करचे. आणि हो प्रश्न जाप दितकीच हांव तन्वी बायक एक प्रश्न विचारपाचो. आम्ही सगळी विचारतात. हांव आयले आम्ही सगळी विचारतात. गोंयांत आयिल्ल्याक सून मेळ्ळी गोंयकार आनी म्हजी बायलूय गोंयकानच. हें वेगळें. भाईन विचारलें म्हाका नाळ म्हळ्यार कारवारची भास जाली कितें. हांव जल्मा येतकीच म्हजी नाळ कारवाराकच उरली. म्हणटकीर ती नाळ तेंच्यान सुटलेच ना. हेवटेन जरी आयलो तरी थंय ती नाळ आसा. आनी म्हत्वाचें सांगता म्हणजे थोडें बालपण गोंयांत गेला, म्हणजे बापूय हांगा सर्वीस करता. पूण कारवार हांव एक फावट गेलो, तो सोमतो कारवारकार जालो. म्हणजे ते वाठार, ते दोंगर, ती शेतां, ती माड, हांव जालो सैमू पिसो. हे दोंगर बिंगर मारता ते पळय पळोवन पळोवन म्हणजे केस गेले. ते दोंगर पडके जाता ते पळोवन सामको सैमू पिसो. ते सगळे वाठारांत हांव इतलो रुळ्ळो. ती भास, ती पक्षाची, ती सुण्याची, माजराची, थंयच्या लोकांची, मातयेची भास ही म्हजी भास जाली. आनी ती अशी चरमेली म्हणटा पळय भास, चरमेली ती म्हाका अशी चरमून आहा ती सुट्टा, कशी सुटना आनी ती समीकपणान येता. आनी दुसरी गजाल म्हळ्यार त्या मातयेंतली जेन्ना हांव साहित्य बरयता तेन्ना त्या मातयेंतलीच भास ती येता. हें एक गजाल. आनी दुसरी ताणें विचारलें म्हाका गोंयकारा भाईन एक प्रश्न विचारिल्लो म्हाका 2008 दूरदर्शनाचेर. तेन्ना तो कॅमेरामॅन आशिल्लो पळय ताणें ताळी मारिल्ली की कदम सर तुमी स्वता गोंयकार समजता काय कारवारकार समजता काय म्हणून. आमी जाप दिल्ली, चूक करून आयिल्लें म्हाका. कारवार ही म्हजी देवकी मैया जाल्यार गोंय ही म्हजी यशोदा मैया. म्हणटकच ती हांवें जाप दिल्ली. आनी गोंयकारान कितें केलें तें सांगता. गोंयकारान म्हाका पोट दिलें, भाट दिलें, मायेचो हात दिलो. राष्ट्रीय पावंड्यार काय ते कोणी सांगू ना म्हाका साहित्य अकादमी अवॉर्ड मेळ्ळो म्हणून. म्हाका राष्ट्रीय पावंड्यार राष्ट्रीय साहित्यीक जावपाक गोंयान म्हाका हात दिलो. गोंयान म्हाका मोग दिलो भरभरून आनी बायल आनी भांगरा सारकी सून दिली. आनी कितें जाय म्हणुया आमी भांगरा सारकी. तन्वीन एक सामको राजकीय प्रश्न विचारिल्लो कदम सराक की तुमकां गोंयकारांनी एक्सेप्ट केल्यात काय म्हणून. तन्वी बाई, तुमी ह्या कुटुंबाक कितले एक्सेप्ट केला? खूप दिसला खूप केला. कदम सर, फक्त विषय आसा म्हणून सुनेचो आनी ताचो. तुमचो पुतूय बरयता आनी सुनूय बरयता. कोणाक मातशें अशें हें दिसलें म्हणजे तुमचो फाटलो वारसदार म्हणून? सून, ऑफकोर्स सून. कदम सर, ऑनलाईन लाईव्ह प्रोग्राम चालू हय, ऑफकोर्स सून. आसा. सगळ्यांक म्हजेर केस घातल्यार जाता. तुम्ही अशा काळार बरोवपाक लागिल्ली ज्या काळार बायलां सपासप अशें बरयनाशिल्लीं त्या वेळाचेर. आनी त्या वेळाचेर चित्रंगीच्या माध्यमांतल्यान आसत किंवा बाकीच्या तेन्ना राजभास चळवळ आशिल्ली सामकी हाजेर आशिल्ली आनी वेगळे वेगळे घटक आशिल्ले ज्याक लागून कितलींशींच बायलां बरोवपाक लागलीं त्या वेळाचेर. आनी त्या पयलीं जी हें आशिल्ली बायलांची पळी बरोवप समर्थशील प्रतिनिधी. सो त्या वेळाचेर काळ कसो आशिल्लो? बरोवपाक सृजनशीलतेक पोसण दिवपी आशिल्लो काय संघर्शाचो आशिल्लो? आनी कशे तरेन तो काळ लेख कस्तुरी म्हणून आयकुपाक आवडटा? हांव बरयतालें तेन्ना चळवळ मागीर, पूण पयलीं बरयतालें तेन्ना म्हाका तसो संघर्शाचो प्रश्न येतना कॉलेजींतल्यान हांव बरयतालें. जवळ जवळ कॉलेजींत 2 वर्सां काडले उपरांत
आनी तेन्ना म्हाका व्हडलोसो संघर्श बी काय जाणवलें ना तेन्ना म्हगेलें कितें साहित्य हांव BA म्हणजे म्हगेलो मराठी हिंदीचो अभ्यास ते साहित्याच्या आनंदाक हांव खूब हें जाल्लें म्हाका वाचनाची खूब आवड तातूंतल्यान आनी तातूंत म्हणजे बरोवपाक सुरवात जाली ती सामकी आनंदमय अशी जाली बऱ्या हातून जाली संघर्श बी कांय ना मागीर कोंकणीचो चळवळ आमी जेन्ना कॉलेज म्हणजे जालें आनी भायर सरली तेन्नाच आमची चित्रंगी कडेन म्हणजे हेमा नायक आनी पुर्ली बाबाची वळख जाली थंयच्यान आमकां चळवळीची खरी वळख जाली तांच्या हातून वळवय तांच्या आंगणात आमकां सगळे कोंकणी म्हालगड्यांची वळख पुर्ली बाबान आमकां घडयली कोंकणी चळवळीची वळख घडयली आनी तातूंतल्यान आमी चळवळीत आयली आनी चळवळ करता करताच संघर्शांतल्यान म्हागेलें साहित्यात फूस पडटली मायाताई तुमचो जो काळ आशिल्लो आनी आतांचो काळ खूब वेगळो आसा आनी आतां आमी जी आमच्या खातीर तुमी सगळीं उरपासतना सो तुमकां ह्या दोनी पिळग्यां मदीं कितें फरक दिसता जावं बरपा मदीं आमी चड मस्ती काय तुमी चड मस्ती आशिल्ली हांवूय खूब मस्ती आशिल्लें कॉलेजांतल्यान इस्कॉलांतल्यान सुद्दां वर्गाच्या भायर रावपाक हांव कितलेशे वेळा वर्गाच्या भायर पावतालें बी अशी खूब मस्ती आमीय केली पूण आमच्या मस्तीक एक म्हाका दिसता एक वेगळ्या भशेन हें आशिल्लें आमकां मातशी बंधनां आशिल्लीं घरांतल्यान बी अशी आनी समाजाचीय बंधनां आमी पाळटालीं कित्याक म्हूण हांव नकळो आतां म्हाका बरें दिसता की आतांची भुरगीं तशें बंधनाक ना तुमी आतां सामकी वेगळ्या भशेन सामकी बरे भशेन आनी तुमचे कडेन पळयतकीर म्हाका दिसता की तें जर म्हाका काळ आतां मेळिल्लो जाल्यार म्हजे मस्तेक आमी इल्लो भायर येतलो अशें माझ्या प्रश्न हांव मातसो म्हागे मस्तीपण सांगू हांव तेका विचित्रच आशिल्लो आमची स्कुला फाटल्यान एक मसूंड आशिल्ली स्मशान कारवारांत एक पद्दत आसा की जी मडे असतात न्ही ताजेर ते कॉयन घालतात मड्याचेर देवा बी कॉयन कशें उडयता पळय तशें आनी ते व्हरून ती मसूंडेर ते जळयताले आनी ते हांव जाणाशिल्लो हांव कितें करतालो ते मडे जळिल्ली ते हें उरलें ते मातसो तो गोवर निवलो की वचून ते बडयेन गिळप थंय आनी ते 10 पैसे 5 पैसे मेळप 5 पैशाक आयस्क्रीम मेळटाली एक तेन्ना आनी ते काळे जाली ते पयशे घेवप आनी आयस्क्रीम वाला दिवप ताणी विचारप म्हाका अरे तूं काळेच पयशे कशे हाडून दिता सरास कितें काळे आनी मदी सांगता एक दीस तो म्हाका मसूंडेर ते हें आसता पळय ते वाशी बी आसता पळय ते जळयना ते कुशीक काडून उडयता हो पळयल्यार ते वाशी विकता हांवें म्हळें आतां सांगता सगळ्याक तूं हे आयस्क्रीमाक लायता ती बडी खंयची म्हणटकच म्हाका तेन्ना सावन हे भंय भीती ते श्रद्धेचेर म्हाका तकलेंच नाशिल्लें जन्माचेंच आयलें म्हाका हांव तेन्ना मडे बिडे म्हणून भिनाशिल्लो मराठीत एक म्हणणी आसा मड्यावरच्या टाळूवरचे लोणी खाणे म्हणून सरांची कोंकणी धाडली मड्यावरच्या टाळूवरचे आईस्क्रीम खाणे ह्यो सगळ्यो ज्यो गजाली आसा ना आनी जी सगळी मस्तेपणां ती तुमच्या साहित्यान येतना दिश्टी पडटा आनी हांव जेन्ना जेन्ना तुमच्या घरा कडेन पळयता जावं जितली म्हजी तुमचे कडेन वळख जाल्ली आसा आज मेरेन तितले खेपे तुमी एक तर बरयत आसता नाल्यार उलयत आसता आनी केन्ना केन्ना तर म्हाका दिसता जेलस दिसता म्हाका कारण आमी रायटर्स ब्लॉग आनी हे आनी ते करून एक व्हडल्यो व्हडल्यो गजाली उलयता पण हांची जी पिळगी आसा ती सो कन्सिस्टंट सातत्य जाका आमी जो शब्द वापरतात फॅक्टरी कशी एका फाटल्यान एक फाटल्यान कादंबरी कथा हें ती कशी वॉट इज द सिक्रेट ऑफ दॅट कन्सिस्टन्सी हे सातत्य कशें मातशें सिरियस जाता म्हजी साहित्य खूब जाणां खबर ना हांवें कादंबरी कितली बरयल्या त्यो चक्रव्यूह धरली जाल्यार म्हगेली आतां फारी येता ती म्हणजे ती कालच 9% हांवें कादंबरी बरयला कितें रे भाई नांव नागीण बूल कित्याक भाईक दिली ती हांवें पयली वाचत नागीण बूल ही म्हजी 10वी कादंबरी घडये तुमी एकूय वाचिल्ली आसतना म्हणटकच हे जे कादंबरी एक कादंबरी बरोवपाक 5 ते 10 वर्सां लागतात ताका रिसर्च आसता कादंबरीचे कितलेशे प्रकार आसता कथा बी पळय म्हजी कशें जाता मायाचें हांव नकळो म्हज्या हांव जरा अतिसंवेदनशील मनीस म्हाका रडपाक बिडपाक बेगीन येता म्हाज्या अतिसंवेदनशील मनाच्या अंतप्रवाहाचेर जेन्ना पळय बाह्याकारी गजालीचो परिणाम जाता तेन्ना तो तरंग तयार जाता साहित्यिकाच भाशेन सांगता
आणि त्या तरंगात जेन्ना अनुभवाची जोड मेळटली ताजीच ल्हार जाता ती उफाळून भायर येता राती वयर पळय कशी खतखताकेन कशी उफाळून भायर येता तशें मागीर बरोवपाक दिसता ते बीज मेळ्ळें की म्हजे तकलेंत आपलेशेच कथानक तयार जाता हांगा मुद्दम एमएची भुरगीं आसा म्हूण तुमचे साठी सांगता कादंबरी विशेष प्रकाराचे आसता ते कथानक तयार जाताना 5 गजाली आमी लक्षात दवरतात पयली प्लॉट दुसरें हे कॅरेक्टर्स तिसरें सेटींग चवथें कॉन्फ्लिक्ट तातूंत येता आनी चवथें रायटर्स क्रिटिसिजम म्हण आसता ताजी फिलॉसॉफी ते जालें की मागीर हांव संशोधन करपाक लागता तंत्र सिलेक्ट करता मागीर संशोधन करपाक लागता आनी हे जावपाक प्रक्रिया म्हाका 5 ते 10 वर्सां वता आनी अशें आज म्हजे कडेन तकलेन म्हाका फक्त बरोवपाक 1.5 म्हयनो 2 म्हयने 3 म्हयनेच लागता ते फक्त उजरोवपाचें आसता ही प्रक्रिया जन्मभर आसता आजूय हांव तुमचे कडच्यान कितलेशेच गजाली शिकल्यो हांचे कडल्यान शिकता आतांय म्हजें शिकप चालू आसा कथा बिजी म्हजे तकलेंत रिगता काळजांत रिगता आनी ती मागीर थंय आपल्याचेंच घर करपाक लागता जी पॉवरफूल आसतात न्ही ती टिकतात थंय फुलतात फळटात आतां हांव जें फक्त कितें करता ओंकता उफाळून ते पेज ओंकूं लागला पण ते भितर शिजला खूब वर्सां फाटीं अगदी बालपणांतल्यान शिजला ते हांव बरयता पडवी हे सत्र चालू असताना तुमच्या मधल्या सपोज कोणाकय जर कदम सराक किंवा माहिती प्रश्न विचारपाचे आसत जर जाय जाल्यार मुद्र तयारी करात हात वयर काढात हांव तुमचे वरेन येतलो मायक घेवन चडशी गयनाकात माहिती ही एक कवयित्री एक कथाकार एक कादंबरीकार आणि एक विशेष करून एक बाल साहित्यकार म्हणजे तुम्ही माहिती जवळजवळ 3 दशकां वयर ल्हान भुरग्यांक शिकयला प्री प्रायमरीच्या भुरग्यांक आणि ते प्री प्रायमरीच्या भुरग्यांक शिकयता आसतना भुरग्यांचे बरोबर तांची येदी भुरगीं जाल्यात हांवें स्वता पळयल्यात आणि तांकां कोंकणी भाशा मंडळाचो शिक्षक पुरस्कारय लाभला त्या खातीर ते कोंकणी शिक्षण ते ती भुरग्यां ल्हान भुरग्यांक आणि तांचो बाल साहित्य फायदो जाला खूप फायदा झाला म्हणजे हांव जेन्ना बीएड केलें आनीक चायल्ड सायकोलॉजी हांव शिकलें तातूंत आनी भुरगीं वाचपाक मेळ्ळी ती म्हाका भाशा मंडळाच्या केजीच्या वर्गाची आनी इतली म्हणजे तांकां लागूनच तांकां सतत नव्यो काणयो जाय आसताल्यो ताचे पयलीं व्हडले बाल साहित्य नाशिल्लें ती सदांच नव्यो काणयो आनी मजा म्हळ्यार तांणी म्हाका शिकयलें की आमच्या काणयांचो कोलो शाणो सोंसो भित्रो तांकां तशें नाका आसतालें मागीर तो कोलो शाणो न्ही कोल्या बुद्द शिकोवपाची ना अशें म्हणून भुरग्यांनी म्हजे कडल्यान बरोवन घेतली कोल्या दादाची पालकी कोल्या बुद्द शिकोवपाची अशें म्हणजे वेगवेगळे विशय जे भुरग्यांनी म्हाका दिले तांचे कडेन उलयतना तांचे कडेन शिकतना आनी तातूंतल्यान म्हजे जवळ जवळ सगळे 30 बाल साहित्याची पुस्तकां प्रसिद्ध जाल्या पूण आनी 2 कादंबऱ्यो म्हणजे बाल कादंबऱ्यो छापपाक गेल्ल्यो आसात पूण सगळ्याचें कारण हांव आमच्या भाशा मंडळाच्या केजीच्या भुरग्यांक दिता तांणी म्हाका घडयलें बाल साहित्यकार हांव आपल्याकूच घडलें एक गजाल माहितीची आहे हातूंतल्यान तुम्ही सगळ्यांनी लक्षात घेवपाक जाय की माहिती आसत किंवा प्रशांतीबाई तळपणकारांच्या एक पुस्तकाच्या प्रकाशन सोहळ्याचें हांव निवेदन करतालो तेन्ना प्रशांतीबाईन सांगिल्लें की आपल्यो ह्यो सगळ्यो कविता आपल्याक वेद आनी ऋचा हांणी फोर्स करून आपल्याक सांगपाक लागल्यो आनी कशे तरेन फोर्स ना ही काणी आयकले मम्मी आतां दुसरी सांगतात त्योच काणी खंय सदां भुरगीं आतांची हुशार आसतात सो त्या निमतान आपल्याक कथा रचचे पडले भुरग्यां खातीर आनी तांचें संकलन म्हणून आमी सगळ्यांनी एक लक्षात दवरपाक जाय की आमकां पावला कणकणी वेगळे वेगळे तरांचे अणभव येतात हे अणभव घेवन आमी फक्त स्पर्धा पुरते मर्यादीत रावनासतना जेन्ना दिसता की 1 वळ आसत 2 वळ आसत 4 वळी आसत जायते फावटी अशी गजाल घडटा की एकच वळ बरोवन जाता आनी मागीर तातूंतल्यान व्हडली कादंबरी घडटा किंवा हें सकाळी आमचे उद्घाटकान एक उतरां कशी जल्माक येता ताचे बद्दल एक मुद्दाम हें सांगिल्लें बरें कोट सांगिल्लो रमेश बाब वेळुस्करांचे कवितेक सावलगोरी ह्या कविते भितर लिप दीप हें उतर आयलां आनी तें कशें आयलें हें बरें सोबीत तरेन रमेश बाब सांगताले की सावलगोरीचे दोळे ते कशें हें आपल्याक सांगपाक मदलें उतर आपल्याक केन्ना आशिल्लें आनी आपूण रावलां 9 जालीं 9:15 जालीं 9:30 जालीं 9:45 जालीं आनी आपल्याक तें मदलें उतर येना आनी जवळ 1 तास आपूण त्याच स्थिती बशिल्ले कडेन लायट वता अकस्मात 1-2 सेकंदां भितर लायट येता परत लायट वता परत लायट येता अशें 4-5 फावटी घडटा आनीक लिप काळो दीप उजवाड आनी हातूंतल्यान सहज तरेन उतर येता लिप दीप दोळे कितले सुंदर उतर जल्माक येता सो हे आमी जेन्ना जागृत रावतले अणभवतले भोंवतणचे समाज विश्व सगळे सैम सगळो तेन्नाच ह्यो गजाली घडोवन येवपाक पावतल्यो
या ऑडियन्सांनी एक प्रश्न घेऊया. हय या तुमच्या मध्ये कोण असा? अंजुम या अंजुबाई. आम्ही सगळे कोविड फ्री असतात तोंडापैकी संवाद काढला जाता. कदम म्हाका एक प्रश्न विचारपाक सोदता. कदंबा राजवट आनी तुमच्या आडनांवा कडलो संबंध आनी ताच्या संदर्भात कितें तुमच्या साहित्यान कादंबरी बी कितें बरोवपाचो तुमचो विचार आसा त्या राजवटीच्या संदर्भात किंवा खंय तरी झळकुपाचें आसा तुमच्या साहित्यान कथेन बी जाल्यार जाणून घेवपाचें आसा. प्रज्वल साखळदांडे म्हणून एक बरो हिस्टोरियन आसा, तुम्ही वळखत जाल्यार पळयात. तो सामको फाटल्यान लागलो म्हाका की हांवें केन्नाच म्हणूं ना, हांव म्हणनाशिल्लो, म्हाका आवडना हांव ह्या कुळांतलो त्या कुळांतलो म्हणून सांगप. तुमकां एक थोडीशी इतिहास सांगता, थोडोसो वयचो पडटलो फाटल्यान. प्रश्न तोच आसा की गोंयांतली कदंब सगळीं गेले मन मांडवीत जीव दिलो सगळ्यांनी. तुमकां केन्ना प्रश्न पडना कदंबाची राजवट केदी व्हडली आशिल्ली पळय. शिवचित्त परमादिदेव आणि विष्णुचित्त विजयादित्य देव सेकंड हांची जी पळय ताणें ताम्रपट 1179 दिला तो आमच्या त्या घराब्यांत आसा. आणि तेन्ना ताणें ती तांची जी फॅमिली आशिल्ली चित्त विष्णुचित्त आनी शिवचित्त तांची फॅमिली वचून थंय सेटल जाली अशें म्हणटाले जाणटे लोक. आनी ताका लागून त्या एरियेक चित्ताकोला अशें नांव. आमी चित्ताकोलांतले कदंबाची कदंब कशें जालें तो संशोधनाचो विशय. ताचे अपभ्रंशान ब्रिटीश जशे शेणवीचे सिनाय जाले तशें जाले आसूं येता, पूण हांव ही मिरयना केन्नाच. तो इतिहास आमचे आसा. आमची मूळ वाड्यात नांव देवावाडा, कित्याक फाटल्यान ते देव हे सफिक्स लायताले आनी तो ताम्रपट्ट थंय आसा. पण खास साखळदांडे बाब म्हाका सांगता म्हूण हांव कदंबाच्या इतिहासाचेर एक कादंबरी बरयतलोच बरयता. खूप बरी घोषणा आयज कदम सरांनी केल्या. कदम आनी कदंबा हाचे मदीं गोंयचो गोड बरो साखरदांडो आसा ही खरेंच गोड गजाल. सर तुमकां बरें यश आमी आवडटा ती आसूं भितर. सर आयच्या असहिष्णुता किंवा असमानताय, फ्रिडम ऑफ स्पीचीचेर आशिल्ली बंधनां ह्या सगळ्यां भितर लेखक म्हणून जबाबदारी वाडटा किंवा कितें आसा आयच्या भुरग्यांकय बी कळच्यो? सामकी महत्वाची जबाबदारी लेखकाची. लेखक कित्याक बरयता म्हजी तरी बाबतींत म्हाका एक कादंबरी बरोवपाक जाय म्हणून हांव बरयना. ती म्हाका भावपाक जाय. कदंब म्हणटे जाणा हांव तें सगळें हांव बरोवपाक जाय म्हणून हांव केन्ना बरयना. पळय हांव मातशी दर अशें फाटल्यान वचचें पडटलें. विचार दिवप हे साहित्यिकाची काम न्ही. जेम्स जिन्स नांवाचो एक थोर फिजिशियन आनी अर्थमॅटिशियन आनी हो एस्ट्रोनॉमर जेम्स जिन्स नांव ताचें. तो कितें म्हणटा खबर तुका? द युनिवर्स बिगिन्स टू लूक मोर लायक अ ग्रेट थॉट देन ए ग्रेट मशीन. हे ब्रह्मांडूच हे एक विचार, पिंडी ते ब्रह्मांडी म्हणटा. आमी पिंड म्हणटा विचार दिवप, कारण आमची पुराय जी जीण घडटली ती विचारांतल्यान घडटा. आमी जल्मा येतना आमचे कडेन मन नासता, जल्मा आयल्या नंतर मन तयार जाता. मन म्हळ्यार विचाराचें संकलन. आमी जगतात ते वेगवेगळे विचार घेवन जगतात आनी जो विचार घेवन मुखार वता तशें तशें आमची जीण जाता. जशें अकल तशी कर्तूब, जशेंच कर्तूब तशें फळ आनी जशेंच फळ तशी जीण. म्हणजे आमी विचार दितात. आतां विचार दीत जाला सहिष्णू मनीस पिळगेंत जल्मा आयला. आमी मनीस हे सगळी वर्गवारी नंतर जाला. ह्या जातीचो त्या जातीचो, ह्या धर्माचो त्या धर्माचो, कित्याक मनीस जात जी आसली पळय ती विंगड प्रांतांत बसली. ताणें आपली अशी थंय एक सिस्टम केली जगपाची. ताकाच आमी धर्म म्हणलो. माझो धर्म असो तुजो धर्म तसो, जगपाची पद्दत केली. मागीर परत इवन भगवद्गीतेंत सांगला कृष्णान की आपूण वर्ण वेवस्था गुणकर्माच्या विभागा वयल्यान केलं म्हणून. म्हणजे जशें जशें काम करत गेली तशी तशी जाती तयार जाली. जाती कित्याक त्याच जातीच लग्न जालें. समज हांव एक बरो आर्टिस्टूच जरी जर हांवें हाडत जाल्यार त्या जाती भुरगे आनीक बरे आर्टिस्ट जाता. हो एक कॉन्सेप्ट पडटालो. पण आज सगळेच आर्टिस्ट आसा. कित्याक तशें पळोवपाक जर वचत विज्ञानीक दृश्टिकोनांतल्यान आमचे भितर सगळीं गुण आसतात, पण एक खंयचो तरी आमचो तेजस्वी गुण आसता. तो आमी कोण घेवन फुडें वतात आनी आमी शायन जातात.
म्हणटकच सगळ्या भितर सगळेच गुण असतात. जेन्ना सगळ्या भितर सगळेच गुण असतात, बरो कोणूच नसता आणि वायटूय कोणूच नसता. ज्या गुणाक तूं हे जाता चड ते तूं त्या तरेन जाता. म्हणटकच आमचे भितर सगळी गुण आसात, म्हणटकच आमी सगळी एक आसात. आणि ही सहिष्णुता सगळ्यात म्हत्वाची. असहिष्णुता म्हणजे ती लेखक केन्नाच ताका सपोर्ट करपाचो ना. आमी सगळे एक. आणि हांव अनेक गजाल सांगता तुमकां वैज्ञानीक दृश्टिकोनांतल्यान, कित्याक म्हजो विज्ञानाचो अभ्यास आसा, की जेन्ना आमी एकामेकाक भरसतले, एकामेका बरोबर लग्न जातले, जात पात धर्म माननासतना, तेन्ना उत्तमोत्तम पिळगी मुखारली जल्मा येतली. हायब्रीड इज द बेस्ट एक्झाम्पल ऑफ दॅट. जाती जातीच लग्न जावप, भुरगीं मुखार मुखार वचून ती हे जावपाची शक्यता आसा विज्ञानीक दृश्टिकोनांतल्यान. म्हणजे आमी अंतर जाती विवाह करपाक जाय, हांव पुरस्कार करपासाठी आणि भुरगीं बरी जल्मा येतात. हांव सायंटिफिकली प्रूव करता, कोणाक बरें दिसता. माया ताई, आता तुजे कडेन येवया. हांगा खुबशीं जाणां तुज्या समकालीन तुज्या पिळगेंतली म्हणूं येता अशी लेखिका जयंतीबाई आसा, कुमुदबाई, नूतनताई आसा, प्रशांतीताई आसा. ते म्हजे रागार जातले, ताका तुजे पिळगेन पावले बी म्हणून ते अजून आमच्याच करचें म्हणटा. आतां जागे जाले ते. पूण तुमी जी सगळी तेन्ना मस्ती करताली, हेमाबाईच्या चित्रंगी बॅनरा खाला तुमी जो एक नवी क्रांती जाका म्हणुया आमी, कोंकणी मळार बायलांनी एका बरोबर खूब जाणांनी बरोवप आनी अशा काळांच्या कडेन साहित्याचो अभाव आशिल्लो. सो त्या सगळ्या समकालीन तुज्या लेखिका लेखकां कडल्यान तूं कितें शिकलें, तांचो कितलो वांटो जो तुज्या लेखिका म्हणून प्रवासांत? खूब आसा, खूब वाटो असं म्हणपाकूच जाय. आमी एकमेका बरोबर देशनी समकालीन न्हय, आमी एकमेकाची सगळी फ्रेंड. तुवें आतां नांवां घेतल्यां आनी हांगा येवना, नयन आसा आनी कोण आसा, ती सगळीं आमी एकमेकाची घट्ट फ्रेंड. ताका लागून आमचो एकमेकाचेर खूब परिणाम जाता. एकामेका कडल्यान आमी खूब गुण घेतले आनी तातूंतल्यानूच आमचें साहित्य फुललें अशें हांव म्हणन. आणि तुवें वदळ सांगलें की तुजी केजीची भुरगीं आसा तांचे कडल्यान तुका उर्बा मेळटाली बाल साहित्य बरोवपाक. पण जे तुजे बाकीचे साहित्य आसा, हालीं तुजी कादंबरी येयल्या, सो बाकीच्या साहित्याचे तुका बिजां खंयच्यान मेळटा, तुका खंयच्यान इन्स्पिरेशन मेळटा? बिजां म्हळ्यार आमकां सदांच फुडली बाबतींत सांगताले, तुमी खंयी वचात, चड करून बशीन प्रवास करतना किंवा अशा गरजेच्या ठिकाणार कान आनी दोळे उगडे दवरात. ते दवरतकीर बिजां तुका सहज मेळटा. कोण उलयता, बशीन बसतकीर तुका हांवें कितें उलयता तातूंतल्यान म्हजे पांय कथा आयले. अशें म्हणजे बिजां सोदची वेगळी पडटा. थोडे लेखकाक थोडी म्हणटात की म्हाका येवजच ना हांव कितें बरोवं. तसो म्हाका प्रश्न आज पर्यंत आयलो ना. म्हज्या मुखारूच कथा हें सगळें घडटा. पयलीची कादंबरी ती कादंबरी तर म्हणजे शाळेंतल्यानूच घडत गेली. शाळेंत आमकां काय अशी दिव्यांग भुरगीं मेळटालीं वेगळ्या टायपार. ती भुरगीं म्हाका अभ्यासपाक मेळ्ळी, तांचे पेरंट्स अभ्यासपाक मेळ्ळे आनी थंयच्यान म्हजो अभ्यास चलत आशिल्लो. म्हाका खबर नाशिल्लें मुखार हांव कादंबरी बी बरयतलें म्हणजे मनान तांचेर हांव कथा बरयत गेलें. कांय पेरंट्साचेर दुसरी बरी भुरगीं जेन्ना नाचतात उठतात आनी आपले भुरगे अशे पळोवन बसता तेन्ना त्या पेरंट्साच्या दोळ्यांतली जें दूख आसा तें वाचपाक म्हाका संद मेळ्ळी. आनी तें वाचता वाचता म्हजे कडल्यान एक 7-8 कथा ह्या अशा भुरग्यांचेर जल्मा आयली. आनी खंय तरी कादंबरी बरोवं जाय, बरोवं जाय अशें मनान दिसतालें. पूण बरोवपाचें गट्स म्हाका ताची अजून येवंक नाशिल्लें आनी कशें बरोवंक एक दीस हांवें एक लेख वाचलो, एक दिव्यांग भुरग्याचेर पिक्चर करेन. तर ताजो फोन नंबर आशिल्लो. हांवें फोन केलो ताज्या पेरंट्साक आनी ताणें म्हाका खूब म्हायती दिली. ताजेर बरयलें एक पुस्तक दिलें आनी तें वाचता वाचता म्हजी कादंबरी म्हज्या मनान तयार जायत गेली. आनी ताका सांगलें हांवें ताजी अपेक्षा आशिल्ली हांवें त्या कादंबरीचेर सांगलें त्या पुस्तकाचे अणकार करचो कोंकणीन. पूण हांवें म्हणलें हांव अणकार करना, म्हाका आनी कादंबरी बरोवपाची. ताका सांगलें बरें तुका सगळ्यो म्हायती दिता. ताच्या बायलेक ताणें त्या भुरग्याक वाडोवपाक डावन सिंड्रोम म्हणटात तातूंत 2 भाग आसतात. एक गतिमंद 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 म्हणल्यार त्या भुरग्याक शिकयलो जाल्यार तो बरो जावपाक शकता. पूण ताका शिकयता भयंकर त्रास काडचे पडटात. ते त्रास त्या पेरंट्साक काडले. ते म्हाका सामकें वाचतना काळीज सामकें हालून गेलें आनी हाचेरूच म्हाका कादंबरी बरोवंक जाय हें म्हाका सामकें मनान घालें. आनी म्हाका हांवें हांगाय बी खूब पेरंट्स पळयल्यात, खूब अशे लोक बी वळखीचे. तांची मुलाखत घेतिल्ली. ताणें आपल्या भुरग्यांक वाडयतना कितें कितें केलें
हे सगळं अभ्यास हांव करत केले म्हणजे इतल्या वर्साच्या हातून आनी शेवटची मागीर करून कादंबरी करून तयार जाली त्या अशा भुरग्यांची पेरंट्साचेर हांव त्या भुरग्यांचेर म्हणना ते पेरंट्स पळय ते 2 जाण टाकलेले हांवें उमा आनी प्रभाकर म्हणून ते दोगांयनी त्या भुरग्यां वाडोवपाक कितें त्रास केला हें सगळें म्हजे कडल्यान सहज जमून गेले एक 5-6 म्हयने भितर म्हणजे कादंबरी तयार जाली पूण ताचे पयलीं तो अभ्यास करता आनी तो कादंबरी बरयतले अभ्यासाचे भायर कांय ना हें आतां हाणें बी देविदासांनी बी सांगलें तुमचो प्रश्न रेडी दवरात हांव येतलो तुमचे म्हऱ्यान ताचे पयलीं एक दोगांयकी प्रश्न की जायते फावटी आयच्या काळांत अशें घडटा की हांवें एक काम बरयलें पयलें म्हणटकीर तें फायनल तशें आसता म्हजी जानवे कादंबरी हांवें 4 फावटी बरयली म्हणजे आनी जेन्ना पळय जो पर्यंत हांव समाधान जायना हांव म्हजी तपासपाची गजाली कितें आसा हांव साहित्याचो विद्यार्थी आशिल्ल्यान मी हांवें तंत्र पळयता सुटेबल तंत्र आसा काय कितें खुबशी गजाली आसता त्या सगळी गजाली ती बसता काय कितें म्हणटकीर म्हजी साहित्य तूं तंत्र मित्रांतल्यान भायर काडून दाखोवपाचें हांव हड्ड्यार हात मारून सांगू शकता आनी बाकीच्यांचे कशें म्हापसा तेय हांव सांगू शकता म्हणजे तें पयलीं पळयता आनी मागीर कथानक आनी ती उंची बिंची साहित्याक आसा ती तुमचेर सोडटा हांव हें तंत्र मंत्र बी पळोवपाक वचना पूण म्हाका एका डावान बरोवप केन्नाच जमना म्हणजे म्हाका आवडना एक सादी कथा सुद्दां एकदां बरयली जाल्यार हांव रफ बरयता ती 2-3 वेळा वाचता आनी म्हाका कितें सांगूं जाय तें दाखवायला तो पळयता तंत्र बिंत्र सोदूं बसना आनी मागीर ती फेर करतना म्हणजे घडयेक ती कथा कांय पार्टीज तातूंत तो वता कांय हेंच नासता वेगळीच जाता म्हाका जें सांगूं जाय तें थंय वचून दुसरे भशेन घेता आनी ताका लागून म्हजे कडल्यान परत ती 2-3 वेळा वाचप जाता मागीरूच हांव फायनल करता मागीरूच हांव प्रसिद्धीक घालता जर प्रेक्षकांमदीं कोणाक जर प्रश्न आसा जाल्यार हां कोणें हात वयर काडलो शाणे तुजो प्रश्न विचारचे पयलीं एकच म्हाका मुद्दाम सांगपाक जाय की आयोजकांक त्या खातीर तोखणाय करपाक जाय की हांव फाटलीं 21 वर्सां संमेलन पडवेर ही सत्र ही कार्यशाळा सगळें पळयता ह्या वर्साक ऑडियन्स खऱ्यांनी संदेशबाई खूब एक्टीव आसा आनी तुमचे मोबायल तुमी सकयल दवरल्यात ही सामकी बरी गजाल हांव तुमचे तोखणाय करता आनी जाणटे कडेन म्हाका टाळयो मारून भुरग्यांक खऱ्यांनी ताची तोखणाय करता हांव सेकंडरी करता दुजोर दिता खरें तें खरें तोखणाय करपाची तुमची ह्या पॅन्डेमिकाक लागून जाल्यार सगळी कडेन हेंच आसा भुरग्यांक खूब आतां चर्चा करतात मोबायल बिबायल सगळे गोश्टी सो पॅन्डेमिकाक एक ताळयो मारया मातशी क्रेडीट आमी घेता आतां म्हजें नांव सिद्धी गावस गव्हर्मेंट कॉलेज सांखळे म्हजो प्रस्न कदम सराक आसा सर मोदर गजाल आहे की सातत्याची तन्वीन सांगलें तुमी घरा कडेन एक तर बरयता किंवा उलयता म्हणून आतांचे युवा जे आसात तांचें मन खूब जाग्यां कडेन आसा भरकटिल्लें आसा जाल्यार आपणालें ध्येय साध्य करपाक लागून आनी हें सातत्य तिगोवन दवरपाक लागून तुमी आयच्या युवा तरणाट्यांक कशा तरेन मार्गदर्शन करपाक शकता बरोबर सुंदर प्रश्न हो सारको पळय कितें आसा आपूण आपले एक ध्येय ठरवपाचें 90% जी भुरगीं आसतात न्ही तांकां आपल्या भितर कितें आसता खबरच नासता तांकां कोणी तरी सांगचें पडटा तूं अशी म्हण आतां आमचे प्रशांतीचे भुरगे हांव संदेशाचे म्हणून ना कागार संदेश इतले सुंदर कविता करतात त्या तागेले एक्सिडेंटली कविता वाचल्या आनी संदेशाक फोन केला अरे हे शी इज गोईंग टू बी ग्रेट पोएट इंग्लिशान बरयता कळ्ळें न्ही बट ते ताचे कितें म्हणटा ताका उजत गुण तो तसो आमचे भितर एक उजत गुण आसता आनी तो उजत गुण जोपासपा साठी आमी सचिन तेंडुलकर कितें म्हणटा बॅट इज एन एक्सटेंशन ऑफ माय हँड म्हण ताका जर कॉलेजीक धाडीत जाल्यार कितें जाता आशिल्लें इंजिनियर करून धाडीत जाल्यार कितें आशिल्लें म्हणटा पयलीं भुरग्यांनी पळोवपाक जाता आपूण कोण तो सोदून काडपाक जाय आनी तें कोण तो सोदून काडसाठी तुवें त्यासाठी चिकाटी करपाक जाय तुवें पळोवपाक जाय सोर्सीस कितें आसा तुका जर लेखक जावपाक जाय जाल्यार तुवें पयलीं मनीस वाचपाक शिकपाक जाय आतां जयंती मुखार बसून म्हाजे कडेन एक्सप्रेशन करता म्हाका खबर जाता मनाक कितें जाता मनीस वाचपाक कळपाक जाय पयल्या दुसरी भरपूर वाचन करपाक जाय भरपूर वाचन करपाक जाय हांव सगळे भाशेंतली वाचता म्हाका स भास येता सगळे भाशेंतली वाचता नंतर ताणें करपाक जाय कॉन्सन्ट्रेशन आपल्याचें कितें सादपाचें आसा थंय लक्षात येयलें
प्रवास करपाक जाय, भरपूर अनुभव घेवपाक जाय, मेळोवपाक जाय. आणि महत्वाची म्हळ्यार लेखक जाता तो अति संवेदनशील आसचो पडटा. अति संवेदनशील जाल्यार तूं लेखक जायना. आणि सगळ्यात महत्वाची गोष्ट आसता ती आपली कॅरेक्टर. आपूण जे कोण जातलो पळय त्यासाठी आपली कॅरेक्टर सुटेबल आसता कितें नाल्यार हांव व्हड लेखक जातलो, बायलांच्या पावित्र्या बद्दल बरयतलो आनी हांव जर बायलांचेर वायट नदर दवरता ताका लेखक म्हणपाचो अधिकारच ना अशें म्हाका दिसता. तूं जेन्ना बायलांच्या पावित्र्या कडेन पळयतलो तुवें बी ताका भयणी भावा भशेन दाखोवन दिवपाक जाय, तागे नदरूय तशीच आसपाक जाय. तेन्ना तुज्या साहित्याक मोल कळ्ळें न्ही. ताणें सांगिल्लें पळय कौशल्य आनी मूल्य. कौशल्य आनी मूल्य तुमी एकठांय केले की सुंदरम जाता. ते तुमी करता आनी शक्य जाल्यार मेडिटेशन करा. मेडिटेशन म्हळ्यार देव दवरचो अशें बी कांय ना. एक फादर मुखार दवरा, मायक दवरा आनी नो मायंडेडनेस म्हणटा ताका. मेडिटेशन म्हळ्यार करप ना कितें मन शुन्य करप. तातूंतल्यान जी पळय तूं 5 मिनटां जरी मेडिटेशन केलें न्ही जाल्यार तुका 2-3 दिसांक न्हीद मेळिल्ल्या भशेन जाता. कित्याक म्हाजो अनुभव हांव वयाचे 14 वर्स ते 28 वर्स पर्यंत विवेकानंद मठांतले जोडिल्लो. हांव मोंक जावपाक गेल्लो. एक्सिडेंटली आयला मोंक जावपाक गेल्लो. तेन्ना मागीर हे सगळे ध्यान धारणा समाधी सगळे हे अभ्यास करतालो. सविकल्प समाधी पर्यंत पाविल्लो. आनी समाधी म्हळ्यार शेवटी कोण समाधी म्हळ्यार आमी जी पळय साधना करतात न्ही तातूंतलो त्यूच जो पळय एक्सटसी म्हणटात तो पावप ताका समाधी म्हणटा. आनी संदेशाक दिले पडली संदेश हांव तूं नास्तीक तशें पळोवपाक गेला पण आमी समाधी साधतात. ती समाधी तुमी साधूं शिका. तुका मेळ्ळें ती सांगपाक जाय अशें. थँक्यू. म्हाका दिसता आतां आमी प्रेक्षकां कडेन सोडटात. जाय तितले तुमी प्रश्न देविदासान कॉमेंट केल्लो न्ही. हांव खरें ताका तें मोंक जावपाचें ताणी म्हाका एक दीस सांगिल्लें. सो त्या विशीं उलोवपाक सोदतालें. ताका म्हणजे मनान कितें चलता तें दिसता कळ्ळें. आनी आतां पळय ताणें रिप्लाय दिल्या ताकाच जोडून हांव एक 2 प्रश्न विचारता. एक बरोबर विचारता. बायलांचो आत्मसन्मान आनी बायलांचें चरित्र जावं स्वातंत्र्य ह्या विशीं तुजें मत तूं तुज्या घरांत कशें वापरता. एक म्हणजे तुजे विचार तूं घरान तुज्या फॅमिलीन आतां सून आसा आनी बाय भयणी आसा तुका तुज्या आवय आशिल्ली हांव जाणा म्हळ्यार म्हजो थोडो संबंद आसा तुमचे कडेन यो वच. सो हातूंतल्यान तूं कसो वागता जावं तुजें कशें तूं लागू करता हो. दुसरो दोनी बरोबर दी जापो जिवनांत आसक्ती आनी विरक्ती हाजे लेखकाच्या जिवनांत कितें नातें मातशें सांग म्हाका. हांव कसो घरा वागता तरी विचारप बरें. हांवें आज पर्यंत म्हजे आवय आशिल्ली सामकी सुबीत जयंती जाणा ती आनी खूब वाचन करता. वरेशियस रिडर कळ्ळें न्ही. हांव वाचपाचें पिशें तिणेंच लायिल्लें. अर्द काणी सांगताली आनी ओगी रावताली. सांग आई काणी सांगचे पिशें लायले. आपूण काणी बरी सांगताली आनी आयकोपाचे पिशें लायले. सांग आपल्याक सांगनाशिल्लें अमूक कडेन पुस्तक आसा वाच. अशें करून ताणें आमच्या सगळीं भावंडांक वाचनाचें हें दिलें. म्हणजे ती सदांच तिणें म्हाका वयाच्या 14 वर्साचेर एक काणी सांगिल्ली. शिवाजी महाराज 14 वर्साचो आसतना ते रांझाचे पाटलाक पळय तो एक हात आनी एक पाय काडटा बलात्कार करून चलयेचेर. तर तुवें त्या दृश्टीन वागपाक जाय ही ताणें म्हाका शिकवण दिली त्या काळार. आनी हांव म्हज्या आवयक ज्या पद्दतीन हांगा ऐश्वर्य आसा मानसी आसा आनी जायते लोक आसात. ते सांगतले हांव तांचे कडेन कशें वागता तो. हांवें आज पर्यंत I respected women a lot more than me. म्हजे पेक्षा हांव बायलांक सदांच उच्च स्थान दिलां. सर म्हाका दिसता पैंगिणी म्हणजे हांव सरा कडचे म्हजे नाती जे आसा ते जवळ जवळ फाटले 30-35 वर्सांचे
श्रद्धानंद ज्ञान प्रसारक मंडळाचे श्रद्धानंद विद्यालय हा पैंगिणी आणीक थंय सर तुमची जी वळख आसा आयडेंटिटी आसा एक सभ्य मनीस म्हणून आख्या काणकोणात आनी ताजे नंतर सगळ्या गोंयांत ती आमकां सगळ्यांक ताची जाणीव आसा जयंतीबाई बी जाणीव आसा पण एक प्रश्न आनी त्या प्रश्नांतल्यान युवकां मेरेन एक वेगळो हें वचचो म्हणून अशे तरेचो प्रश्न आशिल्लो आसतलो रेडिओ म्हाका दिसता हांव जरी जयंतीबाईन म्हणलें जाप दिनाका म्हाका तरी हांव मातशी मस्तेपणां करता आनी जाप दिता तुमकां ऑलरेडी दिसलाच आसतलें की कितल्या मेरेन तांणी स्वातंत्र्य जावं बायलांची कितें सन्मान जो आसा म्हाका दिसता आमच्या घरांत जे आमी खूब झगडटात आनी म्हाका दिसता हांव म्हज्या मांवा कडेन झगडपाक शकता आनी म्हज्या मनान कितें आसा ते म्हजे विचार ते विरोधक विचार आसले जाल्यार सुद्दां हांव ताजे मुखार अभिव्यक्त करपाक शकता म्हाका दिसता हाज्या मुखा वयलें स्वातंत्र्य आनी खंयच्याच बायलेक आसूं शकना आनी तें स्वातंत्र्य म्हाका मेळ्ळां विरक्ती आणि विरक्ती बद्दल विचारीत जालें आसक्ती आणि विरक्तीचे नाते हे खूप कठीण मनशाक विरक्ती आणि आसक्ती कित्याक जेन्ना आमी संसार करतात न्ही ते आसक्ती जाता वयाच्या 28 वर्सां पर्यंत म्हाका विरक्ती आशिल्ली हांव मोंग जावपाक सोदतालो म्हजी 4 भयणी हांव 5वो म्हजे नंतर भाव एक जालो एक्सिडेंटली पण म्हाका ते नवस बिवस केले देवी कडेन म्हणून देविदास म्हणटकच ते म्हाका अक्षरशः ओडून हाडलो माम बीम गेले हे इम्पिचमेंट जालो कितें म्हणटा तेका कितें म्हणटा ते मराठींत इम्पिचमेंटाक कितें म्हणटा तें जालें माम आयलें आनी मोंगा कडेन वचून सांगलें ताणें एप्लिकेशन बी बरोवन घातिली ताका मोंग जावपाचें ना ताणें लग्न जावपाक जाय संसार करपाक जाय आनी म्हणटकीच मागीर हांवें वयाची 28 वर्सांचेर हांवें बीएड केला आनी मागीर चूक करून म्हाका मागीर नोकरी मेळ्ळी पण म्हाका नोकरी बी करपाचें कांय नाशिल्लें ग्रॅज्युएशन जालें तो वकील हांव एम ए 1 वर्स केलो सोडून दिलें अभ्यास केला हांवें एम ए कंप्लिटली परीक्षा कित्याक वचपाक जायना म्हणून म्हाका कळटा न्ही सगळें पास जातलोच हांव सर्टिफिकेट कित्याक जाय म्हाका ह्या विरक्तीत पाविल्लो आनी तुमकां सांगता लग्न जालो आनी आसक्ती वाडत गेली एका फाटल्यान एक एका फाटल्यान येयले हांव हड्ड्यार हात मारून सांगता म्हणजे बायले शिवाय कोणा कडेन हांव वायट नदरेन पळोवना आसता खंयच्याय देवळांत म्हाका दिसता ऐश्वर्याक हांगा कितें तरी सांगपाक जाय आशिल्लें हां सांगता प्रश्न आशिल्लो हांव खंयच्याय देवळा मुखार जे पळय आसक्त आसा ताचे मुखार हांव सांगू शकता हांव एकनिश्ठ एक पत्नी व्रत धरून आसा हे बापूय म्हणटालो आपल्याचें नांव रामचंद्र पण तूं राम म्हूण कळ्ळें न्ही म्हणटा तें हांवें पाळलां मनशाक मनीसपण घोव कसो आसचो पूत कसो आसचो मांव कसो आसचो हांवें पाळलां म्हळ्यार म्हजो रोल हांवें शिक्षक कसो आसचो तो भायर सांगतलो हांव पाळपाचो यत्न करता आतां हातूंत मदीं म्हाका विरक्ती हांव आतां आसक्त जाला विरक्त आतां ना कळ्ळें न्ही म्हाका एक पुरस्कार मेळनशें दिसता कोणी आनी व्हडले दीस जाल्यार व्हडले दीस जाल्यार दिया दिसता पण हांव लग्न जाल्या नंतर आसक्त जालो म्हजे भितरली विरक्ती मेली हें बरें न्ही पण दोगांचे मदीं पळोवन हांव खूब स्थितप्रज्ञ आसता हेय म्हजे सुनेन पळयला स्थितप्रज्ञता ही हांवें मदले कितें म्हणटा ताका बॅलन्स पॉयंट म्हणून सांबाळला ऐश्वर्याबाई नमस्कार म्हजें नांव ऐश्वर्या संगीता भरत नायर म्हजो प्रश्न आसा देविदास सराक तुमी शिक्षक आशिल्ले आनी जायते तुमच्या साहित्या भितर कादंबरी भितर एक शिक्षक म्हणून म्हाका खंय तरी प्रभाव दिसता मागीर तें पात्र आसूं आनी खासा जे तुमच्या साहित्यांतल्यान म्हाका जें शिकपाक मेळ्ळें मानसीक एक नदर म्हणजे तुमी जे कॅरेक्टर दाखयले ते अशेंच येवना तांची खोलायेन म्हायती दिवपाचें काम तुमच्या साहित्यान म्हाका चड दिश्टी पडटा प्रश्न असो आसा की शिक्षक आसून जशें माया ताईन म्हटलें की आपूण भुरग्यां कडल्यान खंय तरी तांचो प्रभाव आपल्या साहित्याचेर येवन ते आयले तुमी शिक्षक आसा आनी शिक्षणांतल्यान तुमच्या साहित्या कडेन तुमी खंय तरी येतना दिश्टी पडटा तशें खरेंच आसा कारण साहित्याचें शास्त्र तुमच्या साहित्यान दिसता हाचेर तुमी कितें सांगूंक सोदता म्हाका हांव शिक्षक आशिल्ल्यान खुबशीं जाणां कडेन म्हाका वळख हे जाताले पालक भुरगीं आनी प्रत्येक भुरग्यान म्हाका एक कादंबरी दिला कथा दिला म्हणून अर्थच ना कारण जिवन हे खूब दारूण आसता कठीण आसता हांचकळगे आसतात कितलेशे काटे आसता वाटेरान ते सगळ्यांनी चलिल्ले आसतात सगळ्यांनी त्या वाटे वयल्यान चलिल्ले आसतात हे सगळें हांवें पळयलां अणभवलां आनी शिक्षक आशिल्ले निमित्ती म्हणजे कित्याक म्हागेली स्थायी भावना जाता शिक्षक रंगोवपाचो भुरग्याची मानसिकता हांव शिकला बीएड करतना
मायाने सांगितल्याप्रमाणे. आणि हे सगळे अनुभवातले नाही, मुद्दाम काय हाडू ना खंयच्या, सगळे अनुभवाचे गोड. आज आपण जे कितें बरयतात ते अनुभवाचेच गोड. कादंबरी काल्पनीक, पात्र काल्पनीक तयार करता, पण अनुभव जिते जिवे रसरशीत टटटटी. जरी साहित्य अनुभवांतल्यान आयलें तरी मायाताई म्हाका दिसता आतां तुजे कडेन हो प्रश्न तूंय बी दोगांय जाणां तुमी शिक्षक आशिल्लीं आनी तातूंतल्यान तुमचें साहित्य निर्माण. पूण तुमचें जें साहित्य आसा तातूंत कितलें काल्पनीक आनी कितलें तातूंत खरें? काल्पनीक तशें साहित्य सामकें काल्पनीक हांवें बरोवना, बाल साहित्य बरयलां. पूण जे म्हणजे कथा आसात सगळ्यो कथा किंवा कादंबऱ्यो ते सत्याचेर आदारीत. आनी हांव सदांच अशें म्हणटा की सत्याच्या साडयेक काल्पनीक वृत्ती आनी काल्पनीक पद्दत अशे तरेन हांव तें बरयता. म्हणजे कल्पनाय आसात, म्हणजे फूल सत्य पयलीं जयंतीन सांगलां की फूल सत्य बरोवप म्हणजे तो रिपोर्ट जाता वर्तमानपत्रांत. एखादी घडणूक पळयली त्या घडणुके भोंवतणी कल्पना चक्र विणप आनी ती कथा करप हें आमचें कौशल्य. ते कसलो कला आसता? कथानक काल्पनिकच असतं सगळे, कळ्ळें न्ही, पण ताका अनुभवाची जोड असता आनी ती समांतर वयता. साहित्य समांतर वता म्हणजे खंयचे तरी घडणुके कडेन समांतर वता. आतां म्हणजे भुंयपुती कादंबरी येता ती काल्पनीक इतिहासच आसा तसं पळोवपाक गेल्यार, पण त्या सगळी घडणूक सामक्या समांतर वता जे पळय इतिहासात घडटा तशें. म्हणजे साहित्य सगळी तशेंच काल्पनीक आसता पण समांतर. म्हणजे बाल साहित्य काणी आजादी तातूंत त्या आजादीचो अनुभव सगळी म्हजे अनुभव, स्वताचे अनुभव. तो आजो आपल्या नातवाक काणी सांगता तूं असो वागला आसता म्हणून, त्या आजाद जे पळय सांगला सगळी म्हजी मस्ती म्हणा. देव बरें करूं सर. हे पडवेर हे सत्र थांबोवचे पयलीं उद्देशूच असो आसता की ह्या पडवेर सत्राचो की ज्येष्ठ सातत्यान बरोवपी अशे तरेचे लेखक हांगा येवचे, प्रतिनिधी म्हणून जे येतात तांकां तांचे कडेन भासाभास करपाक मेळची, तांचे अनुभव समजून घेवपाक मेळचे आनी तांकां बरोवपाक प्रेरणा मेळची. एकच गजाल आमी सगळ्यांनी लक्षांत दवरया की आमी पयल्याच लेखनांतल्यान आमी व्हडले प्रतिश्ठीत आनी प्रतियश लेखक जावचे ना. सदांच जेन्ना न्हंय व्हडली जावन दर्याक मेळटा तेजी सुरवात एका ल्हानशा स्त्रोतांतल्यान जाता आमकां सगळ्यांक खबर आसा. मनोहरराय सरदेसाय म्हणटाले की येदे व्हडले कवी जांकां लोककवी म्हणून आमी उपमा दिल्या येदे व्हडले कवी म्हणटाले तांची पयली कविता जर हांवें तुमकां म्हणून दाखयली जाल्यार तुमकां अजाप दिसतलें. तांची पयली कविता आशिल्ली बाय शाणे गुणाचें भायली आयदनां भितर हाडटा, लोटू आपलो घोव म्हणटा, ताची पितळी ताका जाय, दुसऱ्यान घेतल्यार पडटा माय. सो ह्या कवितेंतल्यान सुरू जाल्लो कविता प्रवास मनोहररायाक लोककवी ह्या पदवे मेरेन घेवन वचपाक पावलो. तुमकांय जें दिसता तें बरोवपाक लागत तें कितलें शास्त्रीय तरेच्यान सारकें आसा, तें कितलें बरें आसा हाचो विचार करनाकात. बरोवपाक सुरवात करप, आरंभ करप ही साहित्याची म्हाका दिसता पयली स्टेप आसता. आयज आमी कदम सरा कडेन आनी मायेताई कडेन भासाभास केली. खूब मेकळे तरेन आनीक आमी पयलीं ठरयिल्लें, तांची आमी कन्सेप्ट घेतिल्लो की आमी मातशी ती लायट अशी करया म्हणून. आमकां जाणीव आशिल्ली तांची पिराय, तांचो लेवल, तांचो स्टँडर्ड, तांची ज्येश्ठता सगळ्यांचो मान राखून, कारण आमकां दोगांयकी खबर आसा की कदम सर आसत किंवा मायेताई आसत ही भुरग्यां बरोबर भुरगीं जावची म्हणून. आनी म्हणून थोडे कडेन मातशी सपोज फकाणाचेर जर आमी व्हरपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार ती मानून घेतली अशी हाची खात्री आसा. हे सत्र थांबोवचे पयलीं मायेताईन एक वेगळो प्रयत्न हे केल्लो. मायेताई मदीं नूतनबाई आसा आनी नयनाबाई त्रिवेणी नांवाचो एक कार्यक्रम, तातूंतल्यान कवितेचो प्रचार आनी प्रसार. सो एक कविता मायेताई आतां तुमी आमकां म्हणून दाखोवची आनी तो समारोप आसतलो. आनी तो पर्यंत कदम सर तुमकां जर एखादी कविता मातशी याद जाता जाल्यार हांव लास्ट मिनीट सांगलां, माफ करा म्हाका. तो पर्यंत जाता जाल्यार पळयात, नाजाल्यार आमी मायेताईच्या कवितेन ह्या सत्राचो समारोप करता. कविता खूब पयलींची सामकी सुरवातीची घेता. दर्या केन्नाय घासतालो, दर्या केन्नाय घासतालो, म्हजे सानुले पोटाक धरून म्हाका पर्या राज्याक व्हरतालो. दर्या केन्नाय घासतालो, म्हजे सानुले पोटाक धरून म्हाका पर्या राज्याक व्हरतालो. दर्या केन्नाय घासतालो, म्हज्या पांया कडेन भिरभिरत गोडविकायो म्हज्या आयकतालो. दर्या केन्नाय घासतालो, म्हज्या पांया कडेन भिरभिरत गोडविकायो म्हज्या आयकतालो. दर्या केन्नाय घासतालो, मुमुरख्याक म्हज्या तोंडाक पळोवन म्हजी गुपितां वळखतालो. दर्या केन्नाय घासतालो, मुमुरख्याक म्हज्या तोंडाक पळोवन म्हजी गुपितां वळखतालो. दर्या आतांय घासता, दर्या आतांय घासता, म्हज्या हातांतल्या बडयेक पळोवन
म्हजी गाराणी आयकता. दर्या आतांय बी गाजता, म्हज्या हातांतले बडयेक पळोवन गाराणी म्हजी आयकता. दर्या असोच गाजतलो, दर्या असोच गाजतलो, म्हजो गोबर पोटात दवरून दुसऱ्या वांगडा खेळटलो, म्हजो गोबर पोटात दवरून दुसऱ्या वांगडा खेळटलो. आता ही कविता तुमकां सांगतली म्हणजे अध्यात्माचे बॅकग्राऊंड. हांव गुळो पंचमहाभूताचो म्हणजे कोहम कवितेत ही कविता आसा. हांव 2 कविता संग्रह बरयल्यात हांवें नाटकां 2 बरयल्यात पूण सांगत ना. आनी संगीत दमयंती म्हणजे नाटकां संगीत नाटक ताजो पयलो प्रयोग दिल्ली जालो आनी कला अकादमीच्या उत्कृश्ट समितीचें बक्षीस मेळिल्लें. हांव नाटककार म्हणत ना, कोण कवी म्हणत ना, दुःखाची गजाल न्ही. हांव गुळो ब्रह्मांडाचो, हांव गुळो पंचमहाभूताचो. पळय हा, ब्रह्मांड पंचमहाभूताचे, हांव गुळो पंचमहाभूताचो, ब्रह्मांड पंचमहाभूताचे. पंचमहाभूत खावन आमी जियेतात, जे कितें जाता ते पंचमहाभूताचेच न्ही. पंचमहाभूत खावन आमी जियेतात आणि निमाणे कडेन पंचमहाभूतांतूच आमी विलीन जातात. म्हणटकीत हेच म्हजें विश्वरूप. असं खेळत निमणे कडेन एक खूप महत्वाचे असे तत्वज्ञान आमकां सांगून गेली. देव बरें करून तुमकां दोगूय. आणि असोच हो गिन्यानाचो दर्या आमच्या सगळ्या मेरेन पावून ह्या कोंकणीच्या महासागरात आमी पेवत रावूं आणि हो महासागर आणि व्हड व्हड जायत रावूं हीच इत्सा गोंय कोंकणी अकादमी तशेंच विद्या प्रबोधिनी महाविद्यालयान म्हाका तशेंच अगदी सराक ह्या पडवी मारपाक एक संद दिली. आणि तुम्ही सगळ्यांनी त्यो गजाली आयकल्यो न्हिद नासतना दनपारचो वेळ आसून लेगीत. म्हणून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. फक्त मायेता येळी दिवनस बाब हांचे बी हांकांय दिनवासता. देव बरें करूं. आमी बी तुमकां दिनवासता, तुमी बरे भशेन आयकले. हांव मातसो इमोशनल जालो. आई म्हणलें ती इमोशनल जाता. आनीक महत्वाचे दिनवास सुनेन हिंगा त्रास दिवना म्हाका. सुरवातीक सरान म्हटलेले की पडवेर बसून जश्यो गजाली करतात तश्यो आमी गजाली करतली. खरेंच तांच्यांनी तश्योच गजाली केली. एक जिवंतपणा ह्या सत्राक दवरलो तांच्यांनी म्हटलां तशें. आनी एक ही गजाली करत आसतना एक वेगळें विश्व आमकां दाखयलो, एक वेगळो अनुभव आमकां घेवंक मेळ्ळो. हांव सगळ्यांचे मना काळजांतल्यान आभार मानता. तशेंच बरोबर तन्वीन म्हटलां तशें की सगळ्यांनी हे कार्यावळ न न्हिदता आयकली. खरें तर जेवणा नंतरचें सत्र आशिल्लें, खंय तरी एक भीती आसता की न्हिदत काय म्हण तुमी प्रयत्न केलो की कोण न्हिदची ना. आणि तुम्ही तशें कोण न्हिदूंक ना. सगळ्यांचे देव बरें करूं.